मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरान देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादिंता नावान मोगाचो प्रणाम. आज एप्रिलाची 11 तारीख, पास्कांच्या काळांतल्या दुसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज स्टॅनिस्लावस एक धर्माध्यक्ष आणि तशेंच रक्तसाक्षी पोलंडाचो हाचें स्मरण करता. भाव भयणीनो, देवाचे उतर आयकूंक आनी त्या उतराचेर खरेपणी नियाळ करूंक गरजेची कृपा आनी आदार मागून त्रिएक देवाक मान करूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पहिल्या वाचप आमी आयकुया, कित्याक आज आमी पहिल्या वाचपाचेर नियाळ करतले. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 5, ओळ 20 आनी 57, 30 आनी 3 पर्यंत. Acts of the Apostles, chapter 5, verse 27 to 33. तेवढे श्रेष्ठ याजक आणि त्याच्या संगतांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आणि सनेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नावान तुम्ही शिकयनाय म्हणून आमी तुमकां खडक ताकीद दिल्ली, पूण तुम्ही तुमची शिकवणूक अख्ख्या जेरुसलेमांत फायज केल्या आणि त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुम्ही सोदतात. तवळ पेद्रुनू आणि धर्मदूतांनी जाप दिली, आमी देवाक खाल जायचे, मनशाक न्ही. तुम्ही कुर्सारून कळोवन जीवशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. त्याच्या वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आणि त्याच्या पथकांचे बोगसने जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेली आणि सडवंदार म्हणून उंच उबारला. ह्या सर्व घडतल्या संगतीक आमी आणि पवित्र आत्मा सुसाक्ष आपणाक खाल जातेल्या समेस्तांक देवान हस्स पवित्र आत्मा दिला. हे आयकून सनेद्रीन सभेचे संदे रागान उसांबळ जाले की धर्मदूतांक जीविशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचे उतर. देवाचो व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसा आणि ह्या पास्कांच्या काळार जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत कितें सर्व संगती जेरुसलेम शारांत आणि भोंवतणच्या गावांत घडल्यो त्या विशयांत आमी हर एका दिसा कळनासतना आयकत आहोत. आणि ह्या हर सर्व संगतीच्या फाटल्यान असो उद्देश एकच, जावन ती धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकां वा पवित्र पुस्तक वांजेल वा शुभ वर्तमाना आमकां इतलेंच सांगूंक आशेता. तांचो उद्देश खरेपणी आमी समजूंक जाल्यार इतलोच, जेजू मेलो, जेजू पुनर्जिवंत जालो आणि त्या जेजूक आमी सत्मान्य दिजे आणि ताका परगट उसारचे. असली संगत असताना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयचे वाचप जे कितें आमी आयकलें थंयसर आमी आयकत आहों अपोस्तलांनी आपले मिसांव तशेंच जेजूक कशी साक्ष दिवंक मुनदर्शन केले. ते जायते कस तांकां सोसूंक पडले, तांकां बंदीन घालें, तांकां शिक्षा दिली, तांकां जरबादांनी मारले, तांकां गडी पार करचे प्रयत्न केले, लोकांक तांचे विरोध उसांबोळ केले,
तांचे विरोध खबरो नाका जाल्यार संगती प्रसार केल्यो जाल्यार अपोस्तल सोलवंक ना. तांणी पळापळो घेवंक ना. सभेमासार आनी हेर जाग्यार सिनागोगांनी रस्त्यांनी क्रिस्ताक तांणी उक्त्यान प्रसार केलो. कसलेंच बें खावचें न्ही, भिरांत तांच्या काळजांत रिगोवंक ना. क्रिस्ता खातीर आनी त्याच्या शुभ वर्तमाना खातीर मोरवंकी म्हणले बरे ते तयार आसले. असलेंच एक घडीत आज आमचे मुखार आसा. अपोस्तलांक सनेद्रीन सभा मुखार हाडटात. तितक सनेद्रीन सभा जावं पुरो जी जेजुकी तांणी मरणाचें फर्मान दी जाय म्हणून ठराव घेतिल्ली. आनी थंयसर येवन तांकां एक सवाल विचारतात. हे सवाल तांणी पयलें तांकां दिल्ल्या त्या उल्याचेर तांकां दिल्ल्या ताकीदेचेर बंदून आसा. कितें म्हणाले? आमी तुमकां सांगलां क्रिस्ताचें नांव परगट करूंक नजो, ताच्या विशयान कितेंच उलोवंक नजो. पूण तुमी कितें करनासात? तुमी उलटाच करनासात. तुमी तुमकां जाय जाल्ले बरें करनासात. तुमी क्रिस्ताक उक्त्यान परगट करतात मात न्ही, ताचे वयर ताच्या मरणाक आमकां बोट जोखून आसात. पयली चूक क्रिस्ताक तुमी परगट करतात, दुसऱ्यान आमकां तुमी बोट जोखतात. तुमकां शिक्षा फावो. तेन्ना पेद्रुनो आनी धर्मदूतांनी एक जाप दिली मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. त्या जापेंत सगळे आटापून आसा. आमी कोणाक आयका जाय? आमी कोणाक खालसाय जाय? आमी कोणाचें आयका जाय? आनी ते म्हणटात आमी देवाक खालसाय जाय. आमी मनशाक न्ही. जर आमी आज क्रिस्ताक उक्त्यान परगट करता जाल्यार हें कोणेय दिल्लें काम न्ही. हें दिल्लें काम देवान. आनी तोच देव आमकां घटाय दिता, उलोवंक जानवाय दिता, छाती दिता, बोळ दिता, सक्कडी दिता. आनी त्या क्रिस्ताक आमी उक्त्यान परगट करता. क्रिस्ताक आमी उक्त्यान परगट करता. जे क्रिस्ताक तुमी जिवशी मारला त्याच क्रिस्ताच्या नांवान आमी धैर्यान भरल्या. आनी ते म्हणदर म्हणाले पवित्र आत्मस आमकां साक्ष. आनी आमी पळयलां जे कितें घडलां तें पळयलां, काणयो न्ही, आमी साक्ष. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, खंय तावन ह्या बिजुड्या भिरांतेन भरलेल्या जुदेवांच्या बियान बागलांगान भितर लिपोवन घुसोन बसल्या त्या धर्मदूतांक धैर्य आयलें. तांच्याच उतरा प्रमाणे आमी आयकोवचें जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तांची जीब सुटली, तांची खांप धांवली, तांची भिरांत नपैस जाली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आतांच्या काळार आमकां हक्काच आपयला. तेन्ना धर्मदूत धैर्यान भरले, क्रिस्ताक तांणी साक्ष दिली. आनी आज मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तसो क्रिस्त आमकां हर एकल्याक प्रत्येक जण आमच्या देशांत क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आपोवणें दिता. साध्य आसा गी खंडीत जावन जर क्रिस्ताक जर पवित्र आत्मो तुजेर आनी म्हजेर देवला तर. कित्याक एक पोटें क्रिस्ताचो अनुभव जालो मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमच्यान कोणाकच ओगो रावोंक जावचें ना. Oh, to me if I do not proclaim the gospel म्हणटा सांत पौलो. हांव निर्भागी जर क्रिस्ताचो संदेश हांव पसारिना जाल्यार. कित्याक निर्भागी? कित्याक म्हाका क्रिस्ताचो खरेपणी अनुभव जाला. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ह्या पास्कांच्या काळार आमकां जेजू एक पंथवान दिता. आनी ते पंथवान जावन आसा क्रिस्ताचो अनुभव जडचो आनी तो क्रिस्ताचो अनुभव हेरांक वांटचो. खंडीत जावन अपोस्तलांक आयिल्ले बरेच कश्ट, दोगदोनी, लोकांतावन अडचणी हे सगळे येतले.
आमकां दुस्मान चडटले, पक्षाचे उणेल जातले, जाल्यार क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां आपोवन आसा. क्रिस्ताक कित्याक आमी क्रिस्ताचो अनुभव केला पवित्रात्म्यान आमकां सकत दिल्या. तसो पवित्रात्मा मोगाच्या भावान भयणीनो, थोड्याच दिसांनी आमी ताचे फेस्त करता पेंतेकोस्ताचे. तो आमचे देवून येवं दी, आमकां धैर्यान बरोवं दी आनी आपोस्तलां बरी धैर्यान क्रिस्ताक प्रगट करूंक माते मारया, घट रावया, मुखार या. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आयच्या किर्तनाचो श्लोक हो. आनी हो श्लोक हो आमकां देवाचेर आमचो भावार्थ कोंसोवंक प्रत्येक जावन कश्टां संकश्टा वेळार आपोवणी दिता आनी एक प्रेरण जावन आसा. तर असल्या कृपे खातीर मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, ताची वाखण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक उडवीक मेळटा, हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. म्हजे सवे मेळोन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरीच जातात, तांची मुखां मळां लजेन केलींच भावनान. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घाल, सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो
आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. दनपारां 1 वरार कोंकणींत मीस आसा. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड भाशेंत मीस आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाक आनी नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन ब्रादर ग्रेगरी मिनेझस कर्मिलीत, ब्रादर लिक्सन कर्मिलीत, आबिगेल डिसोजा US तावन, एंजेलो de Souza सिलोली गोंयांत तावन, जॅनेल डायस सालसेट गोंयांत तावन, निशेल लुईस कुवेट तावन, संताना वेस्ली कोटियन पुणे तावन, स्टेल्ला डिसोजा बेंगलोर तावन, एल्रिक शेन मेंडोन्सा वालेन्सिया आतां दुबय तावन, ॲश्लिन डिसोजा नागुरी आतां कुवेट तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच एव्हरिन आनी फियोना डिसोजा कुलशेकर मंगळूर तावन काजारचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या उपरांत देवादीन आयझक रोड्रिगस कुलशेकर हाका सर्वीस फॉर देव सासणीक विशय फावो करणी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरोबायचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनात एक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.